की गांवांक गांवपण आशिल्लें मनीसपण आशिल्लें आनी प्रत्येक मनशाक एकमेकांक जगोवपाची अशा प्रकारची एक खूब बरी संस्कारक्षम अशा प्रकारची परंपरा आमची आशिल्ली आनी ती हल्ली तशें खंय तरी लूप जायत चल्लें आसा आनी ती पुनर्जिवीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान गांवांतलो एखादो जर फाटल्यान उरलो मनीस आसूं की तो ताज्या आर्थीक परिस्थितीमुळे किंवा ताजे एखाद्या अपंगत आसतलें एखादो विडो आसतलो जायत ते आपले घर बांदपाक शकना की तो बाकीच्या नेतलो फुडें वचूंक शकना ह्या मनशाक आमी गांव म्हणून जे आसा न्ही कशी मदत करपाक शकता. आज ह्या भागांत आमचो सरपंच आसा सरपंच तशेंच पंच म्हणजे लोकशायेन निवडून दिल्ले आसा ते आमी अशा तरेचे म्हणजे विधायक काम आमी करूं शकता अशें कन्सेप्ट जो आसा न्ही तो लोकां मदीं रुजोवपाची प्रयत्न करता ताचो भाग म्हणून जो आसा न्ही आज आमी ह्या भागांचें जे काम करता प्रत्यक्ष आज आमी काणकोण म्हालांतल्यान फाटच्या वर्साक आमी 20 घरां दिलीं आतांय खूब मोठ्या प्रमाणांत काणकोण भागांत काम चालू आसा. धारबांदोड्या भागांत सुद्दां जे आसा न्ही आज प्रत्यक्ष 2 घरांचें काम चालू आसा तशें प्रियो मतदारसंघांत सुद्दां आमी काम घेतलें आसा. त्यामुळे हे सगळें जे कन्सेप्ट आसा की सत्यांक जो आयलो तो कार्यकर्त्यामुळे आज आमी जे दिसता पळय गवणे बाकी सगळे आसा न्ही हे प्रत्यक्ष आमचे व्हॉलंटियर्स आसा हे सादे तुका ऑर्डिनरी कोणी ते धरून हाडले गवणे न्ही म्हणजे तांचेर एक बरो पद्दतीचो म्हणजे आमी पुर्वापार अशे प्रकारची आमची जी बरी गांवपणाची मनीसपणाची जी परंपरा आशिल्ली ती पुनर्जिवीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी तांचे म्हणजे कशें आमी सगळे मिळून जे आसा न्ही मदत करूं शकता की आमी आमची परंपरा आशिल्ली की 10 जाणटी देव म्हणजे हाजो अर्थ अशें 10 जाण एकठांय केलें जाल्यार कितेंय काम करणे शक्य जाता आनी तीच परंपरा हांगा कायम फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता आनी त्यामुळे खऱ्या अर्थान हांव सुभाष भाई आनी तशेंच राजेश भाव हांचे आभार व्यक्त करता की आमच्या कार्यकर्त्यांक हांगा येवन सुद्दां काम करपाची आमकां एक संदी ताणें तांचे मुळे दिली ताणें निवासस्थान उपलब्ध करून दिवप हे ध्येय घेऊन ताणें आयिल्ले आसात. हांव खूब खूब अभिनंदन करता रमेश भाईचे फक्त आपल्या मतदारसंघाचे पुरते कोणी म्हणटलो की मता खातीर करता बाकीचे सगळे म्हणटले पूण जेन्ना संपूर्ण गोंयान भितर अशे जे पिडीत लोक आसात जे लोक स्वताचे निवासस्थान उबारपाक आर्थीक परिस्थितीमुळे शक्य जायना अशा लोकांक आदार दिवपाक भायर सरलेले आसात आनी स्वताक आयज रमेश भाई आपले मिसेस आसतल्यो आनी भुरगीं आसतलीं माथ्यार कायली घेवन हांगा येता आसतना आमकां दिसता खूब बरें दिसता की एक आदर्श राजकारणी किंवा आदर्श समाजसेवक असो आसचो हाचो प्रत्यय आमकां येता आनी तांच्याच ह्या अशा उत्स्फूर्त अशा म्हणजे इनिशिएटिव्हांतल्यान सगळे लोक स्वताहून सामील जातात. हांव पळयतात आमचो फ्रँकी डेप्टी सरपंच आज कायली घेवन आनी चिरे घेवन हांगा एका बरोबर 2-2 चिरे घेवन येता शक्य आहा म्हणून अशा पद्दतीन हें आमकां काम करपाक मेळटा. खूब बरें दिसता. हांव खूब खूब अभिनंदन करता कारण आमच्या गांवांत भितर तुमी पावल दवरले हाचे फुडें ही जबाबदारी थोडी थोडी आमी शेअर करीत आमी स्वताहून असो हो कॉन्सेप्ट राबोवपाचे क्षमता आमचे भितर येतली ह्या म्हाका पूर्ण खात्री आसा कारण तुमचे सहकारी तुमचो आशिर्वाद तुमचे ब्लेसिंग तुमचे मार्गदर्शन इथपर्यंत ठीक आसा 1-2 घर बांदता म्हणल्यार ठीक आसा ताजे नंतर तुमचे आशिर्वाद आनी आमचे कश्ट आमची मेहनत आमची टीम बिल्ड जातली आनी आमी मोठ्या प्रमाणात ही घरां घेवपाक शकतले. म्हणजे पैसे आर्थीक परिस्थिती ना जाल्यार पसून सादारणता स्वताक जाय अशें आनी 25-40 वर्सां टिकपा सारखे घर आमी स्वता तयार करतात. अटल आसरा आसतले आनी खुबश्यो स्किमी आसतल्यो पूण ज्या वेळार भाटकाराची परमिशन ना जमीन स्वताच्या मालकीची ना घरान भितर जर दायजाची डिस्प्यूट आसा भावाची डिस्प्यूट आसा स्वता घर बांदपाक शकना तेन्ना हो कॉन्सेप्ट आमकां अत्यंत गरजेचें कारण वय म्हणटले की सरकाराक कित्याक शक्य ना सरकाराच्या हातून दरबारान भितर एडमिनिस्ट्रेटीव जे रिक्वायरमेंट आसता जे कंप्लीट कॉम्प्लाय करपाक जायना ताचे खातीर फंडींग जायना त्या लोकां कडेन पावोवपाचो हात दिवपाचें कार्य रमेश भाई तवडकरान केल्लें आसा.